वेरे वाघुर्मेची सगळ्या गावांक उदक दिवपी बांय परत खणून सारखी करपाचे काम पीडब्ल्यूडीन सुरू केला. गावची ही एकोडी पारंपारीक बांय फाटली 4 वर्सां जाली पुरवल्या. लोकांक उदक ना म्हणून प्रुडंटान रिपोर्ट केल्लो. ते उपरांत हे काम सुरू जाला. पंचायत आनी पीडब्ल्यूडीन काम सुरू केल्ल्यान गांवच्या लोकांनी प्रुडंटाचे उपकार मानले. वेरे वाघुर्मेच्या लोकांक थाकाय. गांवांतली पोन्नी बाय 4 वर्सां जाली पुरवल्ली. प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत पंच, सरपंच, आमदार आनी पीडब्ल्यूडीन फुडाकार घेवन बांय परत खणपाक सुरू केल्या. बांय गेली 4-5 वर्सां पुरवल्ली आनी हांगासर ह्या कांवळाच्या लोकांक भरपूर उदकाक लागून त्रास जाताले. हे त्रास जावन आमचे पंचायतीन जावं ह्या कांवळाच्या लोकांनी हे नजरेन आमकां हाडून दिलें की जाता तितले बेगीन बांयचें काम चालू करचें. त्या प्रमाणे हांगा कन्सर्न वॉर्ड मेंबर तशेंच पंचायतीन फुडाकार घेवन तशेंच आमचे कन्सर्न आमदार दिपक ढवळीकर त्यांनी आमकां ह्या बांय सारकी करपाक लागून खूब मदत केल्ली. तशेंच तुमचे मिडियानूय ह्या बांय पुरवल्या म्हणून बातमी दिली, लोकांकूय जागृत केले, आमच्या सरकाराकूय जागृत केले. थंयच्या पंचानूय बांयचें काम सुरू जालें म्हूण प्रुडंटाचे उपकार मानले. सगळो आमचो वाडो फूल वाघुर्मे टू सावय हे डिपेंड आशिल्ले आनी हे उदकान सामकें आमचे बरे भशेन चलताले आनी ती पुरवल्ल्या कारणान खूब आमकां प्रोब्लेम अशें फेस करचें पडलें. पंचायतीकूय पंच मेंबरांकूय लोक रस्त्यार येवपाक लागले, प्रुडंट मिडियान येवन आमच्या हांगासर दखल घेतली आनी ते प्रुडंटान अशें दाखयल्ल्या कारणान आमकां लोकांकूय बी तेजी जागृताय येयली. आमच्या आमदारांक, पंच मेंबरांक सगळ्यांनी आमी फुडाकार घेवन हे प्रयत्न केले आनी परत ती बांय रिपेर करपाचे तेणे एमर्जंसी पळय काम स्टार्ट केल्लें आसा पळय ते. आनी हे खरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रुडंट मिडियाकूय आमच्या आमदाराकूय. उदकाचो प्रस्न सुट्टलो म्हूण गांवचे लोक उमेदीर आसात. तेणी सगळ्या बायलां आमच्या फुडें काडून मातशें हॅल्प केल्लें आसा. सगळ्याक बायलांक सामको हुशारी केल्ली आसा. ताका देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचें काम केल्लें आसा, बांयचें सुरवात केल्लें. आमकां उदकाचे सामके हाल जाल्ले आसा आनी बेगीन इतलें काम करून आमकां उदक मेळचें. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमकां जें बांय काम बेगीन चालू केल्ल्या बद्दल आमची सोय खूब लागीं हाडलेली आसा. तेन्ना ती बांय बेगीन आमची करून दिवची आनी आमच्या आमदारान सुद्दां आमच्या खातीर खुबूच त्रास घेतलेले आसा. तेमच्या आमच्या पंचायतीन आमकां खुबूच आतां आमच्या फाटल्यान मदत केल्ली आसा. स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. लायटीचे खातें खंय पावसाक तयार. तांची पावसा पयलींची सगळीं कामां खंय सोंपली. झाडां बिणप, लिकेज चॅक करप, ऑयल बदलप, तांचे इन्स्पेक्शनूय जाले. लायटीच्या खात्याचो सचीव IAS कुणालान मिडियाक माहिती दिली. खात्याची उजाला येवजण आनी सोलर पॉलिसी खंय रोखडीच चालीक लागतली. Yes, we had a meeting on monsoon preparedness by the department. We had examined the experience of the past years and the latest works we have undertaken to address those issues, and we assure the citizens of Goa that this year the department is much better prepared with the several interventions like putting up the new cables, underground cables, planning for the network strengthening, and also by having a thorough repair work of the distribution transformers and power transformers by replacing the oils, by replacing the silica gel, checking the leakage. There were certain issues with respect to billing software. Now in 3 areas, 3 division, already new system has taken place. And remaining area, the old system of GEL, we are going to continue and we will have a smooth migration, I would say, by month of June. So from June month, this problem will not occur. Underground cabling is also under progress and very soon we are going to have a work or means tendering process we are starting for changing of the cable by aerial bunched cabling, in which case in many remote areas, many cables get damaged in the rainy season or they basically through during the rainy season, particularly through bamboos or other things, even they get charged. So this problem will be completely removed. And very soon, I think, when we are planning to start it? Approval we have given, so maybe in 2 weeks' time? Yeah. In 2 weeks' time, our distribution will start. And we are targeting to become the first state to have 100% household with LED lights.
देखिए, उसमें हमारा जो सोलर पॉलिसी है, इसमें हमारा ध्यान है रूफटॉप सोलर पे, कि जिसमें कि जो डोमेस्टिक कंज्यूमर है, जो छोटे लेवल पे हैं, इनको मैक्सिमम बेनिफिट हम दे सकें, कि उनका जो इन्वेस्टमेंट है वो, दो कॉन्सेप्ट होता है ग्रॉस मीटरिंग और नेट मीटरिंग का. तो जो छोटे जो प्रोड्यूसर हैं, बेसिकली स्मॉल हाउस होल्ड्स, दे शुड बी एबल टू मीट देयर ओन रिक्वायरमेंट एंड दे शुड बी एबल टू फीड टू द ग्रिड ऑल्सो. घेऊया एक विराम.